साखळी श्री साखळी देवाची जी महिमा आणि त्याचे बद्दल जी गांवान लोकांची श्रद्धा आसा ती दिसान दीस वाडत आसा। एक्चुअली हो श्रावण म्हयने असल्या कारणान श्रावण म्हयन्याक दर आयताराक बुधवाराक आमी आतां एक हर एकटे कोण आपले भावीक आपले परीन गोडशें अर्पण करता। हरशीं दुसरे म्हयन्यांनी वा दुसरे आयतार बुधवाराक जायना, पूण हे श्रावण म्हयन्यांत आपली कोणाची एक विश आसता जावं कोणाची एक देवा कडेन एक मागणें आसता त्या प्रमाणे ते आपले हांगासर गोडशें हें देवाक अर्पण करतात। तशेंच दर दिसा जे आयतार बुधवाराक रोट हें जाता हें नित्य चालूच आसता, पूण तितून एक भर म्हणून एक गोडशें हें देवाक अर्पण केल्लें वयता। दर आयतार आनीक दर बुधवाराक हो कार्यक्रम सांजच्या 7 सुरू जाता। एक 10-15 ते 20 मिनटां भितर हो कार्यक्रम आटोक्यात येता। अशी साखळ्यो संस्थान हे सांकवाळे ओके आमी खूब वर्सां जाली ही जे श्रावण म्हयन्यात 4 आयतार जे येतात ते 4 आयतारांक आमी गोडशें वाडटात। म्हणजे लोक जे भावीक जे आसात त्यांची मनोकामना पूर्ण जाले म्हणटकीच गोडशें हाडून दितात आनी आमी सगळ्यांक ते वाडटात। तशेंच येत्या आयताराकूय जे लास्ट शेनवार आयतार आसा श्रावण म्हयन्याचो त्यावूय आयताराक आमी अशेंच आमी गोडशें वाडटले। कित्येक एक डेकेड तरी जालो आसतलो ही परंपरा चालू जाल्ली आसा, कित्याक लोक जे हांगा येतात मागणी मागतात त्यांची मागणी पूर्ण जाले म्हणटकीर लोक हांगा येत आसात। कंटिन्युअस ही परंपरा चालूच आसा आनी हेजे फुडें ही चालूच उरतली।